भोवमोगाच्यान ह्या सबित सुंदर दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ही पिडा मरण हाडच्याक न्हय, बगार हाचे वरवीं देवाची महिमा परगट जावची आसा. जो आमच्या वांजेलांत 11व्या अध्यायांत 4थ्या वळीर समी जेजू अशें उलयता. आमच्या जिवितांत असले सर कश्ट देवाच्या महिमे खातीर समी जेजू वापरता. तर आमचे सगळे कश्ट, आमचे सळ तातवारा, आमची तेसां घेवन भोवपळी सक्रामेंताच्या पांयां तळ आमी येवया. जेजूक भोवपळी सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावया तें आराधनाचें गीत. क्रिस्ता समिया जेजू सोडवणदारा मुजवणदारा सदां वंदन तुका. A27 ऑन पेज नंबर 33 30 आणि 3. Cristo assumia Gesù, Cristo assumia Gesù, Cristo assumia Gesù sorvondara, Cristo assumia Gesù, Cristo assumia Gesù. Cristo assumia Gesù sorvondara, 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 sada vandan tuka. Sorvondara, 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 sada vandan tuka. Deva moga sagora, Deva moga sagora, moga sagora triye Deva, Deva moga sagora, Deva moga sagora, moga sagora त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा सदा वंदन तुका. त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा सदा वंदन तुका. बापाच्या वंदन आमी करया. बापाचो अनुभव आमी करया. सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा देवरस्तारा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा रस्तारा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका. पवित्र पाराक्लिताक, पवित्र आत्म्याक वंदन करून ताचें आराधन करया. पवित्र पाराक्लिता, पवित्र पाराक्लिता, पवित्र पाराक्लिता बुजवंदारा, पवित्र पाराक्लिता, पवित्र पाराक्लिता, पवित्र पाराक्लिता बुजवंदारा, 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 बुजवंदारा सदा वंदन तुका. बुजवंदारा, बुजवंदारा, बुजवंदारा सदा वंदन तुका. हालेलुया, हालेलुया,
Alleluia. Amen. Alleluia. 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 हरगान तुका होगळाव तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका वंदन तुका महिमा तुका तुझ्या नावाक जावं महिमा आता आणि सदा सर्वदा हरसिल्ले जावं सुमियाचे नाव आता आणि सदा सर्वदा ससनाच्या ससना सर्वेस्परा देवा तुझ्याच स्वरूपाची तुझ्याच सारख्याचे जावन आमकां रचलाय तुझी आमी भुरगीं जावन आसां तुझ्या मोगाचें बाळ आमी जावन आसां तुझ्या मोगाचें बाळ जावन तुझ्या मोगाचो भुरगो जावन ह्या संवसारांत जियोंक आमकां पवित्र आत्म्यान अभिषेक कर सदांच आमचो हात धरून तूं चलय आमचे मुखामळ परसळा शंकर तुझ्या मुखामळाच्या परसळान आमकां परसळीत कर प्रकाश भरीत कर महिमेन तूं आमकां बर हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताचेर नदर घाला तुमची मुखामळां परसळटली म्हणटा पवित्र पुस्तक कीर्तन 34 वळ 5 Psalm 34 verse 5 Look to him and be radiant मोगाचें आमचो सर्वेस्पर देव महिमे बरी जावन आसा परजळीक जावन आसा ताचेर कितले आमी नदर घालता तितले आमचे मुखामळ परजळीक जाता बोपय सक्रामेंतान मोगाचें जेजू खरोच हजर आसा सगळो संवसार भर मोगाचें हांगासर जावच्या आराधनांत वांटो घेतल्यांनी सबार जाणांनी आमकां फोन करून हांगासर येवन सांगलां बोपय सक्रामेंत पळयत आसतना जेजूच तांकां थंयसर दिसता जेजूचें मुखामळ तांकां दिसता जेजू तांकां पळयता तशें भोगता जेजू दयाळेन कणवळेन व्हडा मोगान तांचेर दीस घालन तांकां बुजयता तांची दुखां बसून काडटा कितलेशे जाणां मोगाचें आराधन करता आसतना तें दुखांचें पवित्र आत्म्याचें देणें मेळना म्हळ्यार निरंतर तांच्या दोळ्यांत दुखां व्हाळटात तांच्या जिवितांत असल्या कश्टां वरवीं पिडे शिडे वरवीं अनवरां वरवीं समस्या वरवीं तीं दुखेस्त आसात पूण भोव पवित्र सक्रामेंतांतलो मोगाचें जेजू तांकां बुजयता आनी थोड्यांक मोगाचें तांच्या जिवितांत तांकां आसचें तें अयोग्यपण या ना फावो ती जावन आसात म्हणल्यार तांकां उडास येता जिवितांत कितलीं पातकां केल्यांत कितलीं देवातान पयस सरल्यांत देव ना म्हणल्या बरी नास्तेक म्हणल्या बरी जिवितांत काळोखांत अंतकारांत सांसपल्यान तरी देवान दया काकोतकर आज बोपय सक्रामेंताचें दर्शन घेवचें तें युट्यूबाचेर अंतरजाळाचेर खंयी पयस आसल्यार आनी खंयच्याय एका कोणशा आसल्यार वय समी जेजू ताच्या मुखामळ तांकां दाखयता आसतना तांच्या दोळ्यांनी दुखां वाळटात देव कितलो बरो कोरोना व्हायरस करगा वेळा आमकां राखलें सांबाळलें ह्या दिसांनी इराणांत झूज जाता कितलोसो जण मरता सगळ्या संवसारार झुजा वरवीं युक्रेनांत या रशियांत ह्या त्या कालपाच्या देशांनी थंय हांगासर बॉम्ब पडटात पूण देवान आमकां राखलां आनी सांबाळलां एक कुटो म्हणटा थंयसर बहरेनांत ती आसात तांच्या घरा लागींच थंयसर मिसायल येवन पडलें उजो तांणी पळयलो तांकां इतली भिरांत दिसली खावची न्ही दिसली हय तें आसलें बिल्डींगी हुलपाता कोणना पूण ती म्हणटात देवान आमकां राखलें आनी सांबाळलें आमच्या भोंवतणी एक उज्याची वंयखण देवान आमकां राखलें आनी सांबाळलें पूण तें मिसायल पडलेलें आनी एका तरान बरें जालें म्हणटा ती वय हांवें विचारलें कशें तें बरें जालें वय त्या वरवीं आमकां देवाची चड वळख जाली देवाक आमी चड वय उलो मारलो भुरगीं आमी आनी व्हडां सगळीं सांगाता मेळोन धिंबियर पडोन हात वयर करून मागणें करूंक लागलें हांव आनी आमकां त्या दिसांनी कामाक वचोंक नासलें सगळो दीस आमी मागणें केलें रातीचें जागरण म्हणल्यार बरी कर परतून दैविकाचो तेस कोंताचो तेस आमी केलो किर्तन आमी वाचलीं आनी अशें देवाक आमी लागीं सरले हांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू त्या जुवांवच्या वांजेलान अध्याय 11 वळ 37 गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 11 वर्स 4 थंयसर लाजर पिडेन पडटा आसतना मरणान ती पिडे वरवीं कश्ट आसतना मरणाक लागीं जाता आसतना जेजू कितें सांगता मोगाचें न्हू आमी वाचया ही पिडा लाजराक मरण हाडच्याक न्ही तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडावची आसा तिचे वरवीं देवाच्या पुताक महिमा लाभोंक आसा प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत सांगा ही पिडा लाजराक मरण हाडच्याक न्ही तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडावची आसा देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाभोंक आसा मोगाचें आमच्या जिवितांत जर तर पिडा आयल्या एक तातवार आयला एक कश्ट आयल्यात एक अनवार आयला रीण जालां पयशांच्या आर्थीक अडचणींत आमी सांपडल्या ह्या पयशे दिल्ले पाटी मेळनात ह्या एजंटाक सबार जाणांनी पयशे दिल्यात भायल्या गांव वचोंक विजा मेळच्या खातीर आनी ह्या झुजा वरवीं भायल्या गांव वचोंक जायना ते पयशे पाटी मेळनात आतां आनी थंय हांगासर रीण काडलां रीण काडल्या खंडी जावन वाड आमी फारीक करी जायची थोड्यांनी भांगार अडव दोन रीण काडिल्ल्या वरवीं विशेश वाड भरूंक आसा आनी ते वशिल्ल्यान कामाक रिजायन दिलां परगांव वचोंक आसा म्हणून इस्रायल्या इतर देशाक वचोंक आसा म्हणून आनी आतां इसल्यान मेळचो आसलो सांबाळिना खंय जाता बेजाराय जाता परतून केदाळा आनी सबार जाण थंयसर दुबय आनी इतर देशाक गेल्यान झुजा वरवीं थंयसर इंटरव्यू दिवंक जायना कामय मेळना खंय जाता बेजाराय जाता आनी थोडे इंडस्ट्री बंद जाल्या हॉटलां तरी बंद जाल्यात आनी जायते जाणांची कुडां आसात या रुमां आसात फ्लॅटां आसात
ती भाडाक दी जंय घालपाच्या देशांनी ह्या झुजा वरवीं तांकां कांयच मोलूच ना. विशेष मोल दिवन काण गेला आतां दुसऱ्यांक दिवंक, पूण आतां ते पयशे येना जाल्यार कसल्या अर्थीक अडचणेंत आमी बुडतेले हांव म्हणली खंत बेजारा येता आसतना मोगाचें न्हू जेजू हें उतर तुका म्हाका दिता. देखून हें उतर मोगाचें न्हू परतून परतून आमी म्हणया हे कश्ट आयल्यात, हे कश्ट आयल्यात देवाच्या इश्टांक नसतान घालच्याक न्हय. हे कश्ट आयल्यात देवाच्या भुरग्यांक नाश करूंक न्हय. हाचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडावची आसा. देवाच्या पुताक महिमा लाभची आसा. वय समया जेजू आमचे कश्ट, आमचे संकश्ट, आमचे तातवार, आमची पिडा शिडा, आमचे समस्ये सगळे तूं महिमेंत बदलिताय. तुजेर हांव पाती येता, तुजेर हांव विश्वास दवरता. मुझे कष्ट तुमचो हळू कर, मुझे कष्ट तुमचो नपैस कर, मुझी पिडा शिडा तुमचो गुण कर. तुजेर हांव पाती येता, तुका हांव अर्घ आनी होगलाप दिता. तुजे रस म्हजे दीस काल रावता. समयाचे रस आमी दीस घालया म्हाका न्हू. देखून पवित्र पुस्तक किर्तनान म्हणटा परवता खुशी म्हजे दोळ्या हांव उबारता. थंय थावन येता म्हजो आदार. सर्गार हांव दिश्ट उबारता. थंय थावन येता म्हजो आदार. समयाच्या सिंहासनाचेर हांव नदर घालता. थंय थावन येता म्हजो आदार. आमच्या कंतराच्या बुकान हिम नंबर B63 पेज नंबर 70 अर्गां दिवी आमी समयाक हरसिया. अर्गां दिव्या आमी सम्यक हरसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी समयाक हरसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. पर्वत कुशीन आमचे दोळे उबारया, उसा येता देव आमचे मागणे ऐकता. पर्वत कुशीन आमचे दोळे उबारया, उसा येता देव आमचे मागणे ऐकता. देखून अर्गां ताका ससना, उपकारता सोबा उडया. देखून अर्गां ताका ससना, उपकारता सोबा उडया. अर्गां दिव्या आमी सम्यक हरसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी सम्यक हरसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना, विस्तार प्रोजेक्टाचे केदी सणिना. इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना, विस्तार प्रोजेक्टाचे केदी सणिना. देखून अर्गां ताका ससना, उपकारता सोबा उडया. देखून अर्गां ताका ससना, उपकारता सोबा उडया. अर्गां दिव्या आमी सम्यक हरसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी सम्यक हरसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. तसो विश्वासी मोग सस्नाक तकता, आमकां पयलो रसोमी आमकां सांबाळटा. तसो विश्वासी मोग सस्नाक तकता, आमकां पयलो सोमी आमकां सांबाळटा. देखून अर्गां ताका ससना, उपकारता सोबा उडया. देखून अर्गां ताका ससना, उपकारता सोबा उडया. अर्गां दिव्या आमी सम्यक हरसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी सम्यक हरसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. हालेलुया आमेन हालेलुया, महिमेताचे आमी गितां गावया.
हालेलुया आमेन हालेलुया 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 हरगान तुका होकळा तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पवित्र तुका महिमा तुका हालेलुया हालेलुया पवित्र पुस्तकान मोगाचें न्हू अति ल्हानशें वाक्य, द शॉर्टेस्ट सेंटेन्स or verse in the Holy Bible is Gospel of St. John chapter 11 verse 35. 11व्या अध्यायांत 35 बोर्ड. जेजू रडलो. दोन सुशब्द. जीसस wept. जेजू रडलो. जेजू कित्याक रडलो? जेजू देव जावन आसा, देवाचो पूत जावन आसा. तो सोडवणदार जावन आसा, ताका सकड कळीत आसा. तकलें ताच्या दोळ्या मुखार सोडून दवरलेल्या बरी आसा. ही नोज एवरीथींग. येट जीसस वेप्ट. जेजूनच म्हणे लाजर पिडेन पडला, पूण ही पिडा मरण हाडच्याक न्ही. लाजर म्हळ्यार देवाचो इश्ट म्हण अर्थ जाता. देवाच्या इश्टांक पिडा आयली जाल्यार ती नश्टांत सत्यानाश जावच्यान ह्या मरण हाडच्यांत अखेर जायना. बघा देवाची महिमा प्रगट जाता. आनी जेजूच म्हणे हांवच जिवीत आनी पुनर्जिवंतपण. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरचो ना. जेजू सत म्हणटलो कोणी मरना, तो सासणाच्या जिविता उतरता. मात न्ही एखाद्या वेळा तो मरत जाल्यार म्हळ्यार पातकान मेलो जाल्यार ताका हांव जिवंत उठयतलो. जेजू हें सगळें सांगता. मात न्ही जेजू लाजराक जिवंत उठोवचो आसा तरी जेजू रडलो. कित्याक जेजू रडलो? मोगाचें न्हू, देवाचो पूत मनीस जालो. द वर्ड बिकेम फ्लॅश. बापाच्या गोपांत आसलो समी जेजू मनीस जालो. आमच्या गतीन तो जियेलो. सर संगतींनी आनी विशेश जावन मनशांचे कश्ट ताणें आपणाचेर घेतले. जेजू रडलो कित्याक मोरी थंयसर रडनासली. जेजू रडलो कित्याक मार्ता थंयसर रडनासली. जेजू रडलो कित्याक लाजराचे इश्टिन्यो रडनासल्या. ते जुदेव थंयसर इस्रायलीत रडनासले. तांकां सगळ्यां पळयतना जेजूय रडलो. मोगाचें न्हू, जेजू सर संगतींनी आमच्या गतींत तो जियेता. जेजू आमचे कश्ट, आमचें दूख, आमची भिरांत, आमची खावजेणी, आमचें निरासपण सगळें आपणाचेर घेवन तें तो अनुभव करता. आनी आमकां तो स्पश्ट तरान सत उगडापें करता की देवान आमकां रचलां. ह्या सर्वांतल्यान आमी पाशार जायचे. उदकांतल्यान आमी पाशार जातले हांव, पूण देव आमच्या सांगात आसा तें उदक आमकां बुडोवंक सोकोवन वचो. उज्यांतल्यान आमी पाशार जायचे, पूण तो उजो आमकां हुलपोवंक सोकोंक नजो. कित्याक सर्वेस्पर देव आमच्या सांगात आसा. तो आमचो मोग करता, ताचो आमी अनुभव करीचे. इजाया प्रवाच्या बुकान 3 अध्याय 2, 3, 4 वळ. वय मोगाचें देव आमच्या सांगात आसा, ताचो आमी अनुभव करीचे. आमकां दूख जाता वय. आमी आमचे बिझनेस बुडता आसतना, नसता आसतना दूख जाता, बेजाराय जाता. गिरायक येनात त्या वेळा बिझनेसांत. ह्या आमच्या शेता वाटांनी आमच्या फळवंसूच्या रुखार थंयसर फळ जायनातल्या वेळा ह्या वर्सा जर तर आंबे जावनात, या फळ जावनात, तांकां तेंच एक दीस पडतो ग्रास जाल्यार माडार नाल्ल जावनात, या माडयेर पोपळां जावनात, या कीड लागली, बेळ्याक कीड लागली, बरें बेळें जावना, खंत जाता, बेजाराय जाता. फुलां झाडांर बरीं फुलां जावनात, ती विकून दीस पडतो ग्रास चडटल्यांक कितलें बेजाराय. जर तर पावस येवना, या बांयचें उदक सुकलें, या मोटार पाड जालें, इलेक्ट्रीक आंबे पडोवन गेले, थंयसर सारकी पावर सप्लाय ना, बेजार जाता. आनी कोणी आतां गल्फाच्या देशांनी आसा थंयसर कश्ट जाता झुजाच्या वेळार. 6 जाणांक हॉटेलांत, हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्रींत काम, पूण सगळीं हॉटेलां बंद पडल्यात. आनी थोड्यांनी फ्लॅटां या थोडीं घरां काण गेल्यात भाड्याक दिवंक, पूण आतां कोणूच ना थंयसर. टुरिस्ट नात, या उणें जाल्यात. विमानां तेशीन इशीन उबानात. कितले जाण कश्ट जातात. आनी कोणी पयण करूं म्हण गल्फा वचून फावुल्ली फाटीं येवंक जायना. या कोणाक गल्फा वचोंक आसलें तेणे त्यान आनी खंय वचोंक आसलें तांकां वचोंक जायना. इस्रायलांत हांव एकली म्हाका फोन करून सांगता, ती एका बसार पयण नासली. एकाच पराव झुजाचें सैरान जालें, बस रावलें आनी तांकां म्हळें धांवा आनी बंकरांत लिपोवन बसा. खंयी वळख नातल्या खंयच्याकी बिल्डिंगाच्या बंकरांत वचून तांकां लिपोवन बसचें पडलें. आनी थंयसर आसतना जायतो वेळ सैरान आसलें, जायतो उजो आनी पळयलो मिसायलाचो, भिरांत दिसली, खावजणी दिसली. कुटुंबाची गांवांत आसात, हात पांय कांपले, आपूण मरता कोण ना, आतां कितें जाता कोण ना, आवाज येता, भाव पटल्या बरी जातात. व्हडा कंती बेजाऱ्यांत आसतना मोगाच्यान आमी उडास या सुमी जेजू आमच्या सांगात आसा. देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. आमच्या सांगात तो आसा. आमचे कश्ट तो आपणाचेर घेता. आमच्या सांगात तोय मोगाच्यान कश्ट जाता. आमच्या सांगात तोय दुखां गळयता. पूण मोगाच्यान असली दुखां, असली खंत, असली बेजाराय, झुजाचें वातावरण, तातवार काम ना जावचें, पयशांचो तातोऱ्यांच्यो मरणांतीक पिडा, कॅन्सरांत असली पिडा येता आसतना
आमी मोगाचे न्हू सोमी जेजू आमच्या सांगात रडता तर आमी रडयेत पूण मोगाच्यान आमी निराश जावन असो देस्पर जावन असो वी शूड नॉट गेट इन टू डिस्पेर जर कंतिश्ट आमी जाले हांव मोगाचे न्हू आमचे कुडीक हर तराची पिडा येता देखून म्हणया बुकान बूक ऑफ प्रोवर्ब्स देवाचें उतर म्हणटा 17:22 एक कंतिश्ट आत्मो आमच्या कुडीक पिडा हाडटा मात न्ही आमच्या हाडां सयत विरयता तेंचे खुशाल बरीत आत्मो आमच्या कुडीच्या सोर पिडेक एक वकात खुशाल बरीत आत्मो जेजू रडता पूण मोगाच्या न्हू ताच्या बापा थंय तो एकवटांत आसा देखून थंयसर फोंडा लागीं वता आसतना थंयसर तो लाजराक आत्म्यान देवा बापाच्या मोगांत गोपांत आसचें तो पळोवन ताका आपयता लाजरा भायर ये आनी लाजर पाटी येता कुसलेल्या ताच्या कुडींत तो वता आसतना पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन जेजू कुसलेली कूड नव्यान जिवाळ करता जीव करता आमच्या जिवितांत तशेंच मोगाचें न्हू आमी समिया जेजूक आपोवया आमच्या मोगास आमी करया तो आमकां सांडिना सण घालिना ह्या दिसांनी हांगासर आमी आराधन करतना गल्फाच्या देशांनी कुवेट बहरेन दोहा कटार मस्कट ओमान आनी सौदी अरेबिया आनी दुबय आनी जायत्या तरेच्या देशांनी जॉर्डन या पॅलेस्तीन इज्रायल इराण इराक सिरिया या आतां थंयसर अफगानिस्तान पाकिस्तान आमच्या भारत देशी खंयसरी कश्टांच्या जाग्यार कोण आसात या जॉर्जिया युक्रेन रशिया खंयसर आसा आमचो लोक आनी सगळ्या संवसारार खंयसरी आसा तुमचो आमी व्हडा मोगान उडास करता हांव सुमी जेजूक आमी तुमकां समर्पण दिता हांव सुमी जेजू लाजराच्या फोंडार तूं रडलोय आमच्या भाव भयणीचें दूख आमी तुज्या समोर आमी दवरता ह्या बोपय सक्रामेंतान तूं खरोच हजर आसाय समिया जेजू जेजू चड आनी चड आमच्या सांगाता राव समिया जेजू आमकां बुजय आमकां धैर्य दी आमी निराश जावंक देदेस्पर जावंक आमी जिवितांत बरो असो साणूंक आमकां सोडिनाका जेजू तूं आमकां चड आनी चड जाय जेजू हर एका कश्टांतल्या पासून आमी मागता जेजू चड आनी चड जेजू तुंच जाय म्हाका चड आनी चड तुजी कृपा तुजी काकूत तुजें हाजीरपण म्हाका जाय चड आनी चड जेजू तुंच जाय म्हाका चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेजू तुंच जाय म्हाका चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका चड आनी चड तुजें बोगसन जाय म्हाका चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका चड आनी चड तुजें बोगसन जाय म्हाका चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका स्तुती जेजू स्तुती तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका स्तुती जेजू स्तुती तुका कष्टा संकश्टांत आसल्याच्या जिवितांत हांव जॉबाचो बूक पयलो अध्याय 10व्या वळेर आसलें देवाचें उतर तुमकां संदेश जावन दिता जॉब चॅप्टर 1:10 सर्वेस्वर देवच तुमच्या भोंवतणी आनी तुमच्या सर्वस्वा भोंवतणी तुमच्या आस्ती पदिका भोंवतणी एक वय घालून संरक्षणाची वय घालून तुमकां संरक्षण दिता तुमी हातीन घेतिल्ल्या हर एका वावराचे तो आशिर्वाद घाल तुमकां तो सुफळ करता तुमकां तो ग्रेस करता तुमकां कांयच उणें पडोवंक सोडिना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचे न्हू जो कोण आज जन्म दिवसाचे असतात तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागता लॉलिटा शेर्ली पिंटो USA बँगलोर बेनी लोबो कलारे रेवंत किन्नीगोळी न्यूटन डिसोजा कुवेट तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात
रिना आरान्ना किरें सान लॉरेसाच्या मानाक स्टॅनिस्लावस क्रास्ता फॉर ग्रँटिंग मेनी फेवर्स एलियास तावरो सांत आंतोनीच्या मानाक बचपेतां वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर तावन देवाक अर्गां आनी होगलाप दितात लेस्ली क्रास्टा वालेन्सिया जानेट क्रास्टा वालेन्सिया लॉरेन्स पिंटो टू आवर लेडी ऑफ वेलंकणी बळकून जेता फॉर मेनी मिरेकल्स रिसिव्ड आर्नॉल्ड आनी ऑलिन पाऊल वेरोनिका लोबो शिरवा वेरोनिका लोबो देरेबायल फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स रिसिव्ड मरणांतीक पिडेंतले निवारलेल्या पासत आपणाच्या घरा लागींच मिसायल येवन पडलें पुटलें तरी कांयच आपाय जायनातल्या पासत झुजाच्या वातावरणांत देवान सुरक्षीत सांबाळलेल्या पासत घालपात हांव जायतीं जाणां देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसात. ह्या झुजाच्या वातावरणा सयत काम वेची आपाय आसलो रिस्क आसलें पूण काम वचोना कंपनी बंद जावन देखून देवाक जायतीं जाणां अर्घ आनी होगलाप दितात. ह्या झुजाच्या वातावरणांत पैण करूंक साध्य जालें दुयेची डिलिव्हरी बरी जाली आनी तशेंच एकल्याची सर्जरी जावची आसली गांवां येवंक आसलें वेळार गांवां येवंक जालें गांवांत एकल्याचें काम आसलें कोर्टांत हजर जावंक आसलें तेंय साध्य जाल्ल्या पासत आनी कोर्टाच्या त्या केसींत जीक लाभलेल्या पासत जागो विकून गेल्ल्या पासत आनी भायर दिल्लें रीण वेळार पाटी मेळ्ळेल्या पासत आनी बँकांत लोन पास जाल्ल्या पासत परिक्षेंत बरें करून बरोवंक देवान फावो केल्ल्या पासत आनी बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासती देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध त्या सांग खातीर मागया दाव्याची बोर्ड एग्जाम बरयल्या PUC बोर्ड एग्जाम बरयल्या तांचे रिजल्ट्स बऱ्यात बरें येवच्या खातीर आनी मुखलें शिकप बऱ्या तरान जावच्या पासत नीट आनी इतर एंट्रन्स एग्जामांत बरें करच्या पासत MBBS करूंक धाकटेर जावंक सीट मेळच्या पासत तशें नर्सींग करूंक सीट मेळच्या पासत इंजिनियरींग करूंक आनी विविध शिकोवंक सीट मेळच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. CA एग्जाम पास जावच्या पासत IELTS OET एग्जाम पास जावंक मागोवंक उलो दिला. सर्जरी जावची आसा ती बऱ्या तरान जावंक एकल्याक ती कॉलॉन कॅन्सराची एनकिटीची सर्जरी आसा आनी एकल्याक दंपराकाटीची मागीर एकल्या पाठीच्या कण्याची सर्जरी सयत आसा आनी एकल्याक ओवेरियन सिस्ट काडूंक आसा आनी एकल्याक गर्भ युट्रसाची सर्जरी आसा. हें सगळें बऱ्या तरान जावच्या पासत परगांवाक बऱ्या तरान पैण करूंक कॅनडांतावन आयिल्ल्यान बरें करून पाटी थंयसर पावच्या पासत जागो विकून वयच्या पासत जाग्याची घट घालूंक आनी जाग्याचें तें 9/11 करूंक आसा तें सगळें वेळार आनी अपुरबायेन जावच्या पासत दैवी कलोरेत्र मंदिरांत लिफ्ट स्टार्ट करूंक आमकां परमिशनाची गरज आसा. येदोळ पर्यंत गव्हर्मेंटान तें परमिशन मेळोना वेळार तें परमिशन तें लायसन्स मेळच्या खातीर आनी लिफ्टाचें काम वेळार पंता पावच्या पासत तशें डिवायन कॉल सेंटरांत किचनाचें पाकें सगळें गेलां पाड जालां आनी ते पाकास सयत पाड जाल्यात नवें करूंक दुरस्ती करूंक सुरू केलां. ताका जाय आसलें दान वेळार येवच्या खातीर आनी तें काम वेळार पंताक पावच्या पासत आमी भक्तीपणांनी आमी मागया. देवी कलोरेत्र मंदिराच्या सर प्रगतीच्या कामा पासत आमी मागया. तशेंच निनी मोन यान ताका एक बरें काम मेळच्या पासत बेगिन्स मेळच्या पासत मागोवंक उलो दिला. तशेंच आपल्या पुतान PGWP ताजें अप्रूव जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. अनिता डिसोजा फॉर द गुड हेल्थ शंकरपुरा तावन वय मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारच्या पासत कुडींत आसली दूख पयस सरच्या पासत परगांत असले मोगाच्या मनशां सुरक्षीत आसच्या पासत मागोवंक उलो दिला. आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसम्या. आवर लेडी ऑफ मर्सी पाणीर ह्या दिसांनी रेतेर चलता थंयसर 3 दिसांची ती रेतेर बऱ्या तरान जावंक पाणीर फिरगेच्या सर लोकां पासत तेंचे विकार आसात मनादीक बाब विक्टर डिमेलो तांचे पासत आमी भक्तीपणान मागया. समिया जेजू ह्या फिरगतीचेर आशिर्वाद घाल. थंयसर आमी रेते दितना सगळ्या फिरगस कुटुंबांत भावार्थ कोण जावन दी वाडोवन दी माया मोगान आनी एकवटान त्या फिरगतींत वय तुका साक्ष दिवंक सगळ्या फिरगसकारांक फावो कर. आनी तशेंच तुंबे फादर मल्लस आस्पत्रेंत एका दिसाची रेते दवरल्यात डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटरच्या तर्फेन. थंयसर शिकच्या सर भुरग्यांचेर नर्सींग शिकच्या भुरग्यांचेर ह्या पॅरामेडिकल विविध शिकप शिकच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल. तांकां समेस्तांक ह्या करेस्माच्या कुरपेच्या काळार विशेष आशिर्वादांनी भर म्हण आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकणांच्या आत्म्याच्या साल्वासांवा पासत आमी मागया. देवादीन अँटनी आनी लिली बार्बोजा जॉर्ज आनी युजीन डिकोस्टा एंजेलोरो कोलकात्यातल्या आत्म्या सुडास करता. प्रेसिल्ला पीटर देवादीन फिलोमिना फेर्नांडीस पायस गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्यान सुडास करता. लीना फेर्नांडीस बेंदोरवेल देवादीन लिगोरी सल्डाना देवादीन वॉल्टर रॉड्रिगस स्टेला रॉड्रिगस बॉम्बे एमेलिया पिंटो कुडुपू 5th इयर
डेथ एनिवर्सरी स्टेला रोड्रिगस, एंटोनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट, एंटनी मास्कारेनस ताकोडे, बर्जोही जोसेफ केटिंजियन कुवेट, जॉन डिसोजा, रिचर्ड नोरोना कोलकाता आत्म्यास उडास करता, शांती नोरोना आणि कुटुंब मँगलोर आणि देवाधीन लेतिसिया मचादो दुबई ससनास विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर पंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस बर्तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन. बोपोय सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया, उपरांत तकली बागोवया आनी म्हणया चड आनी चड जेजू तुंच जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुंच जाय म्हाका, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तुंच जाय म्हाका. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय, देखून हांव तुका अर्गां दितां. विजमीत तुजीं कृत्यां हें हांव खरेंच जाणां. कीर्तन 139:14. हांव मेलिशा बाद्यार फिरगजितां. हांव देवाक अर्गां दिवंक फावो. ताणें म्हज्या जिवितांत केल्ल्या व्हड उपकारां पासत. फाटल्या म्हयन्यांत फेब्रुवारी 1st विकांत हांव हांगा रेतिरेक वस्ते रेतिरेक पावल्लीं. हांव कुवेटांत वस्ती करतां. हर एका वर्सा रजेन हांवें हांगा रेतिरेक येवचो म्हजो एक देग. हांव मोगाचो जागो म्हळ्यार हो, देखून हांव हर एका वर्सा हांगा रेतिरेक येतालीं. तशेंच ह्या वर्साय हांव फेब्रुवारींत हांगा पावली. रेतीर जावन आसता तवळ बुधवारा म्हाका अशीच पोटान दूख सकाळीं उठताना स्टार्ट जाली. हांवें चिंतलें खंय डिहायड्रेशन जालां आसतलें तशें म्हणून हांवें चिंतलें, पूण वखदां घेतलीं कितेंच बरेंपण जावना. त्या दीस म्हाका राती न्हिदोंक जावंक ना. पाद्रापा लागीं सांगलें, पाद्रापान म्हाका डॉक्टरा लागीं आपणून पेन किलर दिवन तो दीस हांवें काडलो. पूण दुसऱ्या दिसा सकाळीं 11 वरां म्हणसर कांयच दूख नातली. परत्यान 12 वरां जाताना अशीच पयल्या दिसात बरीच दूख स्टार्ट जाली. हांवें चिंतलें हें कितें तरी आसतलें म्हणून हांवें पाद्रापा लागीं सांगलें आज हांव हॉस्पिटलाक वचचें पडटलें म्हणून. पूण हांव हांगा तावन डायरेक्ट हॉस्पिटलाक गेलीं. थंय म्हाका कळोन आयलें सिस्ट आसा पोटान म्हणून सांगून. हर एका म्हयन्यान म्हाका मस्त पडकांनी आसतली. हर एका म्हयन्यांत हांव पडकांनी मस्त वळवळटालीं. 2-3 दिसाक 3-4 पेन किलर्स कान घेवन हांव कामाक वतालीं. तवळ तकलीफ घुंवन पडटाली जाल्यार हांव मस्त वर्सांत हांव ह्या पिड्यांत वळवळ्ळीं. देवा कडेन हांवें केदाळें सांगचें आसलें. म्हाका केदाळा अशें जाताना जेजू गूण जायना तरी तुजो उगडास काडूंक तरी ह्या मुखांत तरी हांव तुजो चड आनी चड उगडास काडटलीं म्हणून. नातर हांव आमकां आमच्या राटावळी निमती आमी विसरतांव कोणना म्हणून हांव जेजू कडेन सांगतलीं. अशेंच अशें हर एका म्हयन्यांत हांव कसरतलीं आसतां. हांव डॉक्टरान स्कॅनिंग करतना सांगलें हें मस्तू रिस्की आसा कित्याक तुवें सर्जरी करी. दुसऱ्या दीस 5थाक हांवें टेस्ट केलें. 6थाक म्हजो रिपोर्ट आयलो आनी डॉक्टरान 7थाक म्हाका ट्रॅवल करूंक आसलें पाटींक वयटाक. पूण डॉक्टरान सांगलें तुका ट्रॅवल करूंक जायना, तुवें वखद करीचेच पडटा, सर्जरी जायचे पडटली, ट्रॅवल करूंक जावचें ना म्हणून. पूण दुसऱ्या दिसा म्हजी टिकेट आसली. हांवें रजेक आनी परमिशन पडत्यान कित्याक म्हजी 1 म्हयन्याची रजा आतां वळस मुगदली. पडत्यान हांवें रजेक परमिशन इसरिचें पडलें आनी म्हाका एमर्जन्सी लीव मेळ्ळी. आनी हांव फादर मुल्लासाक 2 दिसांनी एडमीट जावन सर्जरी जाली. डॉक्टरान सांगलें कांय प्रॉब्लेम ना, ल्हानशी सर्जरी, तूं कांय भियेनाका म्हणून. पूण आमकां सर्जरी म्हणटाना खंडीत भंय आसता. हांवें जेजू लागीं सांगलें कोणीय म्हजे सांगता हांव खंडीत मस्त बें दिसता, ना तर तूं म्हजे संगी खंडीत आसतलोय म्हणून. हांव सर्जरीक वेतानाय मस्त रोडोन आसली कित्याक म्हाका मस्त बें
हांव तवळ म्हणसर हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्ली चेडूनय. देवान म्हाका हांगा रेतीरेक आयिल्ल्या निमती कितें आसलें तें दाखोवन दिलें. कित्याक दुसऱ्या दिसा हांव ट्रॅवल करची आसली, फाटीं कुवेता गेल्ली, तर थंय खंडीत म्हाका कोणाच्याच डॉक्टरांची या हॉस्पिटलाची वळख ना, कोणी नात. भाव भयणी आसात, बट आमकां हॉस्पिटलांत तितले इजिली आमकां सर्जरी आनी जावंक मस्त रुल्स आनी रेगुलेशन्स आसले निमती आमकां आमचे डॉक्टर्स कोणी मेळटे नातले. अशें देवान म्हाका हांगा आयिल्ल्यान पिडा दाखोवन दिली. कित्याक हांव हर एका म्हयन्यान मस्तू ह्या हाच्या धर्मान मस्तू वळवळटली. सर्जरी जाल्या उपरांत म्हाका कितेंच दूख नासतना फाटल्या म्हयन्यांत कितेंच हांव एक गुळी समेत खाण नासतना देवान म्हाका बऱ्या भलायकेंत म्हजे पडकांनी मायक केल्या. ही पिडा दाखोवन दिल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. ताणें म्हाका येदोळ मनसर राखून व्हेल्ल्याक हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच ताका अर्गां दिता. त्या सर्जरी जावन फाटीं आयिल्ल्या दीस जावन म्हज्या बापान हर एक दीस तेरच्या वेळार देवाक अर्गां दिवचें. देवा तुवें दाखोवन दिलें तुका जावं अर्गां म्हणून. त्याच दीस हांवें चिंतलें हांव देवाक खंडीत हांगा येवन साक्ष दितली आनी ताका महिमा दितली म्हज्या जिवितान म्हूण सांगून हांव देवाक काळजान तावन अर्गां दितां. थँक्यू Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you. गीत नंबर ये 76, ये 76. प्राचीत काळाच्या पैनारा सा पास्का पेस्ता तयाराय करता, काळजानी मोना नवी करता, माया मोगान जीव काशेता. काकुळदारा बापा दया दाग ओविचीनी जीव उरपाला बलिदान हे बेटो जिनी बदलू फावो कर आमकां तूं तुज्या भुरग्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताते अधिक मोगाचे नो देवी कलोरेतीन मंदिरांत या मार्च महिन्याच्या 11 दिसांनी 20 आणि 6, 20 आणि 7 आणि 20 आणि 8, 26, 27 and 28 of March we have daytime special deliverance retreat. Let us pray in a very special way during this holy mass that more and more people come to Divine Call Retreat Center and get spiritual benefit from this special retreat of deliverance preached by Brother Christopher and his team from Bangalore. आयच्या पयल्या वाचपांत गणाना बुकांत आमी वाचता, लोक देवा विरोध रावलो तशेंच मैजे विरोध रावलो, देखून विकाळ सर्पांनी तांकां साबोन नाश केलें. देवाचें उतर आमकां म्हणटा, आमी जर तर देवा विरोध रावता आनी देवाच्या अभिशिक्तां विरोध रावता, आमी आमच्या पातकांत आमी मरतल्या. सम्या जेजूक आमच्या जिवितांत सोडूनदार म्हूण स्विकार केल्यार ताचें तें सासनीक जिवीत आमकां लाभतलें. भोवमाकळा सर्गींचे बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्त तें आमी सासनीक जिवीत जोडीची, तुजीं भुरगीं जावन सासना तुज्या हाजरपणांत सर्गार जियेचय म्हूण तुवें आमकां आपोवणें दिलां. तुवें दिल्लें तें आपोवणें आमी सबार पोटी तिरस्कार केल्ल्या पासत तुजे तावन पयस सरोन अंधकारांत जियेल्या पासत आमी भक्षणे मागता. सम्या काकूत कर, सम्या काकूत कर. सम्या जेजू तूं आमच्या गतीन तूं जियेलोय, आमचे सगळे कश्ट तुवें तुजेर घेतले आनी खुर्सार ते सोंसले. सांगात आसा आमची पातकां तुजेर घेवन त्या पातकांचें मोल त्या खुर्सार दिलें. वर्ते कश्ट दगदवणी तुवें सोंसली, तुजें आमलेक रगत तुवें भरयलें, तरी त्या खुर्साचेर दिश्ट घालूंक आमी इन्कार केला. संवसाराचेर दिश्ट घालून संवसाराच्या
वस्तू पटल्यान आमी गेले हांव आज बक्षाणे मागता हांव क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर समिया जेजू तूं बापाच्या उजव्या बसोन निरंतरी आमच्या बसत विनंती करताय तरी तुजो आधार मागोवंक आमी इन्कार केला आमी आमच्या पातकांतले पडले परतून उठच्या बदलाक त्याच पातकांत आमी त्याच पातकाच्या सवयांनी वेडो घाल त्याच पातकाच्या खंतकांतच खोणांतच आमी जियेले हांव आज बक्षाणे मागता हांव समिया काकूत कर समिया काकूत कर सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा तुजी कुशी पाळून थिरासणेन तुजी साकरी करूंक आमकां कृपा दी ह्या करिज्माच्या काळार चड आनी चड तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सारकें आमचें काळीज आनी आमचें मन जायशें कर हे आमी मागता हांव तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन गणन पुस्तकांतलें वचप त्या दिसांनी इस्रायल प्रजा वर दोंगरांतल्यान भायर सरली आनी एदोमाच्या देशाचो बोवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याच्या वाटेन गेली वाटेर लोकांची सोंसणीकाय सुकली ती देवा आनी मोयजे विरोध उलोवंक लागली म्हणून आमकां इजिप्तांतले कित्याक भायर काडली आरण्यांत मोरोंक हांगा काण ना उदक ना आमकां ददोशी करिनातल्याक ह्या काणाचो आमकां कांटाळो येता देखून सुरेश्वरान लोकां मदें विकाळ सोरोप धाडले ते लोकांक साबले आनी तांच्या पैकी जायते मेले तेन्ना लोक मोयजे जरशे आयलो आनी म्हळें आमी सर्वेश्वरा आनी तुजे विरोध उलोवन पाताक केलें ह्या सोरपांक आमचे मदले काडच्या खातीर सर्वेश्वरा लागीं विनंती कर देखून मोयजेन लोकां पासत मागलें आनी सर्वेश्वरान मोयजेक म्हळें एक पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका कांब्यार उबार सोरोप साबलेल्या व्यक्तीन ताचे दिश्ट गेल्यार ती वाचतली देखून मोयजेन एक पितूळचो सोरोप केलो देवाचें उतार हें देवाचे वडोपकार श्लोक सर्वेश्वरा मुझे मागणें आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी सर्वेस्परा मुझे मागणे ऐक आणि मुझी बोब तुझे मुखार पावोवन दी सुरेश्वरा मुझे मागणें आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी म्हज्या आकांतांच्या वेळार तुजे मुखामोळ तूं लिपय नाका तुजे कान म्हजे हरशीं परती हांव तुका उलो मारतना वेगी बेगी म्हाका जाप दी श्लोक सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक आनी म्हजी बोब तुज्या मुखार पावोवन दी हेर राष्ट्रां सुरेश्वर म्हणटात त्या नांवाक भियेतलीं प्रितिमेचे सर राय तुजे महिमेक मुखार कवचेतले सुरेश्वर सियोन शारान परत्यान उबारतलो आनी आपल्या व्हडले महिमेन प्रत्यक्ष जातलो तेन्ना गत आदारनातलेल्यांचे प्रार्थना तो आयकतलो आनी ताची विनंती तो बिलकुल तिरस्कार करचो ना श्लोक सर्वेस्परा मुझे मागणे ऐक आणि मुझी बोब तुझे मुखार पावोवन दी आनी मुखार जनन घेतिल्ल्या परजेन देवाक नावाडच्या खातीर ते मुखले संततेक पासत इतलें बरोवन आसूं कैद्यांचे विळाप आयकूंक मोरणांचे प्रमाण जाल्ल्यांक सुटका दिवंक देवान आपल्या महोन्नत पवित्रांतावन सकला दिश्ट घाली सरगरतावन प्रितिमेचेर ताणें नदर घाली सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक आनी म्हजी बोब तुज्या मुखार पावोवन दी उद्गार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया बीज
जावन आसा देवाचें उतार ओंपी तोत्तो क्रिस्त जाका तो मेळटा तो सस्नाक बाळटा. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजवां प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू परत्यान सांगी लागलो, हांव भायर सर वेता, तुमी म्हाका सोदतेल्यात पूण तुमच्या पातकांतच तुमी मरतेल्यात. हांव वेता थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना. हें आयकोन जुदेव म्हणूंक लागले, हांव वेता थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना म्हणटा तो. तशें जाल्यार हो काय जीव घात कर्ण काण घेत काय. जेजून जाप दिली, तुमी ह्या संवसाराचे, हांव सर्गीचो. तुमी ह्या लोकाचे, हांव ह्या लोकाचो न्ही. देखूनच तुमी तुमच्या पातकांत मरतेल्यात म्हणून हांवें तुमकां सांगलें. कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण सत मानल्या करीत तुमी तुमच्या पातकांतच मरतेल्यात. तांणी ताका म्हळें, तर तूं कोण? जेजून जाप दिली, तुमच्या लागीं हांवें उलोवचें कित्याक? तुमच्या विशयांत हांवें सांगचें आनी तुमकां गुन्यांवकार करचें जायतें आसा. तरी म्हाका धाडलोलो तो सतेवंत, आनी जे हांवें ताचे थावन आयकलां तेंच हांव संवसाराक कळीत करतां. तो आपल्या बापा विशयांत उलयतलो म्हूण तांकां समजलें ना. देखून जेजून तांकां परत्यान सांगलें, मनशा पुताक तुमी वयर उबारलेल्या वेळार आसा तो हांवूच म्हणून तुमकां समजतलें. म्हजेस्तकी हांव कांयच करिना म्हणून, आनी जशें बापान म्हाका सांगलां तशें हांव उलयतां म्हणून तुमकां कळटलें. म्हाका धाडलेलो म्हजे सांगाताच आसा. म्हाका तो एकल्याकच सोडिना, कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदांच करतां. तो अशें उलयलो देखून सोबार जण ताका सत मानूंक लागले. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकणी तुका क्रिस्ता. ताका मानता तेंच हांव करतां. हो मोगाचें न्हू. आयच्या वांजेलांत एक जेजू म्हणटा, म्हज्या बापाक कितें मानता तेंच हांव करतां. ह्या करेजमाच्या काळार मोगाचें न्हू, आमी चड आनी चड बापाक मानता तेंच आमी करूंक जाय. जेजूक आमचो सोडवणदार म्हूण स्विकार करूंक जाय आनी अशें जेजू थंय पुनः जिवंतपण आमी अनुभव करूंक जाय. आमी आमच्या पातकांतच मरोन वचो. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार जेजू आपणाचेच मांस आनी रगत तो बोपयत येवकरीस आमकां दिता आसतना आमी चड आनी चड समया जेजूच्या एकवटान बापाक मानता तशेंच जियोंक आमकां कृपा मेळोवन दी. आमेन. गीत नंबर C8 596 C8. घेऊन कानी कडू सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या. आमकां समी जंगी दुनिया तुका समर्पिता. गोवा बुंडो ताका सोरो गुर्तामच्या कष्ट वावरासो. स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल दुनिया पवित कर वावरामसो. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानतच असलें जावं दी म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसे जादाबा सर्वेस्पर मानवण घे. सर्वेस्परा हो परीकपणाचो यज्ञ तुका भेटयता. ताचे वरवीं दयेन आमची पातकां तूं बक्षी. आमच्या अस्कत सैंब अथीर काळजां तुज्या मोगांत आमकां सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. सर्वेस्परा सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारा आनी शासनाच्या देवा, आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या कुडीक आमी दणवण दिता आसतना अवगुणाचें तूं बोळ मोडताय. आमची मनां उंच उबारताय. वेगवेगळे सेगूण आमचे थंय वाडयताय आनी शासनाचें इनाम तूं आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुका वाखाणता. तर तांच्या सांगाता आमी तुजी
सासनाची महिमा गायता हांव. पोवी दळबाराचो सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगळी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सगळी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा, तेच परी जेवण जातस ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचा आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो वंडत आमी तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालकड्यांस आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुझेचो पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काणी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फर्नांडमेट्स ह्या सुडीच्या त्या मारतीर सांता भक्तां सांगाता. आमकांय तुज्या सासणाच्या सुखांत वांटो दी. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू संगी मेळोन देवाचें राज आमच्या मदें येवच्याक, इराणाचें तें झूज रावच्याक, सगळ्या संवसारांत शांती स्थापन जावच्या खातीर मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अद्भुतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल. आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोग असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. शालोम. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी तुम्ही हातवे म्हणजे त्यांचे म्हाका फावना तुझ्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. काळजांत आशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. सोमी देव मुजो सोडवोंदार मुजो आयलाय मुझे घरी जावं सैरो पातकी हांव तरी इश जालाय मुजो तुजे तसलो मेळसो ना दुसरो. मोगाळा जेजू मंगळा जेजू तूं भोपय सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजो सोडवणदार म्हूण हांव स्विकार करता. तुजे थंय हांवें म्हज्या पातकां मोरोंक आनी बापा थंय एकवटोंक म्हाका तूं फावो कर. अर्गां जेजू मोगळाप जेजू जय जय जेजू. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा आमच्या काळजांनी तुज्या जिविताची आनी मोगाची तान वाडय. सर्गींच्या देण्याच्या झरीशी वसोंक आमकां दिसान दीस अधीक उर्बेवंत कर. जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाच्या उडासोरा 26, 27, 28 special deliverance retreat in English at Divine Call Retreat Center. It is daytime retreat. सकाळी येवन सांजेर पाठी वशेत या रावोनी रेतेर करियेत. मेक यूज ऑफ दिस रिट्रीट. तुमकां समेस्तांक हांव मोगान स्वागत करता आनी उडासोरा पास्कांचे फेस्त लागीं जाता. तुमकां समेस्तांक बरी तयाराय हांव मागता. मातनी पास्कांचे विशेष पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव जावच्या खातीर पास्कां फेस्ताच्या सांजेरच एप्रिलाच्या 5 तारखेर सांजेरच रेतेरी सुरू जाता. जर तर त्या दिसा येवंक जायना 6 तारखेर ऑन मंडे सोमारा दीस सकाळीं तुमी त्या रेतेरीक येया. 9 तारखे पर्यंत ती रेतेर आसतली. पुनर्जिवंतपणाचो विशेष अनुभव करया. सगळीं सांगात हांगासर पुनर्जिवंतपणाचो संभ्रम करया. वचोन येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर 5 पारोतकर म्हाका सांबाळता अनवारा आसतानी वारता पडलेल्या वेळार उठयता बरोबसो म्हजो घट करता. आचल हांव सर्वेस पोरा म्हज्या बरोबशा कित्याक तूं भोका कुळदा नितळ जावं कवलालेता तुज्या वायपासा आतां कर म्हाका नीत. मोगाळ पुता सवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निरोमका आमचे देवा आमचे दुस्मरणते बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. My dear brothers and sisters in Jesus Christ, we are pleased to announce to you a special, unique Lenten mission, a healing and deliverance retreat in this month of March 26, 27 and 28, Thursday, Friday, Saturday, from morning 9 o'clock to 5 o'clock. It's a residential, cum non-residential. You can come and stay. You can also come and go, but it is a special retreat conducted by Light of Christ Community, Brother Christopher and his team from Bangalore. So please announce this to others, bring others. You do come and be blessed and healed by the passion of Jesus Christ, by the cross of Jesus Christ, healing and deliverance. Thank you. God bless you.